पहिले म्हणल्यार सगळ्यांक गुड आफ्टरनून। आयज आमी हांगासर सगळे जाण आमचे मेर्शेचे गांवचे लोक जमलेले आसा। कितें म्हणटा, मेर्शे गांवचे लोक जमलेले आसा हांगासर आमचो अटल सेतू तेज्या पोंदाक। आनी ही जावन आसा आमची मेर्शे गणेश विसर्जन स्थळ। हांगासर आमचे कित्येक वर्सां जाले मेर्शेचे लोक हांगासर आमचे गणपती बुडोवपाक हांगासर विसर्जन करपाक हांगासर येता। तशेंच हे जे आतां 2017 जेन्ना हो अटल सेतू जातालो तेन्ना आमचो ते सायडीन जागो आशिल्लो, तो त्या टायमार थंयसर खांबे आयले म्हणून आमकां गव्हर्मेंटान हांगासर जागो दिलो। त्या टायमारूय हांगासर आशिल्ले सगळे जाण आमच्या बरोबर आसलेले। तशेंच आमचे थोडे पयलींचे मेंबर्सूय आसलेले, ते थोडे कांय कारणाक पावना। तशेंच आमचे सगळे जाण जे हांगासर आयज एकठांय जाले हे हांगासर ब्युटिफिकेशन काम केल्लेलें आसा। हे काम आमचो एक्स सरपंच आनी प्रेजेंट BJP मंडळ अध्यक्ष प्रमोद कामत आनी आमचो गांवचो ZP गिरीश उसकेकर हेंच्यांनी काम केल्लेलें आसा। तशेंच हे उरलेले सगळे जे आमचे मेर्शेचे गांवचे लोक जमलेले आसा ते हांगासर आमचे आतां हांगासर आमी मेर्शे गणेश विसर्जन कमिटी फॉर्म करता। म्हणल्यार ती ऑलरेडी आमचे उलोवप जाल्लेले आहा। तशेंच आमी पयलीं म्हणल्यार आमच्या कमिटीच्या सगळ्यांच्या तर्फे आमी प्रमोद कामत आनी गिरीश उसकेकर हांकां थँक्यू म्हणटा, कित्याक तेंच्यांनी हे व्हेरी शॉर्ट नोटिसान आमकां हे करून दिल्लेलें आसा। तशेंच हेज्या फुडें हे आमची सगळी कमिटी आसा हे मेळोन आमी हांगासर गेट घालपाचो प्रस्ताव हे केल्लो आसा। आनी आमी सगळे जाण हांगासर गांवचे लोक, मेर्शे गांवचे लोक जेंका सगळ्यांक लागता, आमी सगळे मेळोन हांगासर हे गेट घालतले। तशेंच आनी बारीक बारीक आमी जी कामां आसा ती अंडर द बॅनर ऑफ आमचे मेर्शे गणेश विसर्जन कमिटी हेज्या अंतर्गत आमी उरलेले सगळे हांगासर प्रोग्राम करतले। तशेंच हांगासर आनी कितें जे ब्युटिफिकेशन कामां आसा ते आमचे ZP आसा, सरपंच आसा, तशेंच आमचे MLA आसा, आमचो गोंयचो CM आसा, तशेंच PWD मिनिस्टर, सगळ्यांक एकठांय करून आमी हेज्या फुडली हांगासरली कामां करतले अशें सांगून मागीर 2 उतरां हांगासर कमीच कमी म्हटल्यार 120 to 150 गणपती फक्त 3 वॉर्डांचे येता। तशेंच मागीर उरलेले सगळे आमचे चिमलाचे येता, मागीर आनी कोणाले बिल्डिंग्सांनी जे गणपती आसता ते हांगासर येता। सो कमीत कमी हांगासर पळोवंक वचत जाल्यार 200-250 तरी गणपती हांगासर बुडयता विसर्जन करता। कितें म्हणटा, सगळ्या लोकांक हांव मेसेज दिवंक सोदता की जेन्ना तुमी हांगासर येतले प्लीज रिक्वेस्ट करता गाडयो भितर हाडच्यो न्ही, कित्याक हे बेवस घातलेले आसा। तशेंच गाडयो सगळ्यो सिस्टमॅटीक जर लायनीन जर तेंच्यांनी पार्क केले लोकांकूय हांगासर त्रास जावचे ना, इतकेंच सांगता। थँक्यू। आमी मेर्शे आमच्या अटल सेतूच्या सकयल जे गणपती विसर्जन जाता आमच्या मेर्शेंचे 4-5 वॉर्डाचे, तेजे आज आमी हांगासर ल्हानशें उक्तावण केल्लें आसा। आनी जे हांगासर जे गणपती विसर्जन जाता ते मेर्शे प्लस चिंबेर अशें धरून 400-500 गणपती हांगासर येता। म्हणून आमी त्या टायमार आमकां ते पळयलें आमी की बरें डेवलपमेंट करचें म्हणून हांवें आनी प्रमोदान आमी हांगासर हे सगळें डेवलपमेंट केलां। थोडें काम उरलां तें फुडलें आमी करून दितले हांगासर। आनी तशेंच आमची फाल्यांच्यान आमचो चवथीचो उत्सव सुरू तेन्ना हांव सगळे आमचे मेर्शेकार जे हांगासर जमलेले आसा तांकां सगळ्यांक हांव फाल्यांच्यान आमच्या गणेश चतुर्थीच्यो शुभेच्छा दितां। आनी जे आयज आमी हांगासर उक्तावण केलां तशें आमचें आनी एक उक्तावण मेर्शे कार्मी वाठाराचें जावपाचें आसा, तें मातशें काही कारणांक लागून उरलेलें आसा, तेंय आमचें जातलें फाल्यां पर्यंत, तेंय आमचें उक्तावण जातलें। म्हणजे अश्यो आमी विसर्जन आमचे गणेश हे विसर्जन आमी सगळ्याक आमी हें केल्लें आसा। लास्ट टायम आमी तशीच आमी वयल्या वाटान तळी बांदलेली आहा, तळये कडेन गणेश हें केल्लें आसा। आज आमचे ह्या हितून हांगा जालें, ताच्या पयलीं आमचें चिमला जालें ZP फंडांच्यान। अशेंच आमचें काम हांगासर जे बागान आमकां जाय तें आमी करतले इतकें सांगता। आनी परत एकदां तुमकां सगळ्यांक हांगासर येयल्या बद्दल हांव देव बरें करूं म्हणटा। सगळ्यान पयलीं हांव सगळ्यांक जमिल्ल्या सगळ्यांक आनी सगळ्या लोकांक चवथीच्या सगळ्यांक हांव परबी दिता, शुभेच्छा गणेश चतुर्थीच्यो शुभेच्छा सगळ्यांक दिता। हांव
म्हाका 7-8 वर्सांचो आसता तेन्नाच्यान हांव हांगा गणपती विसर्जन करपाक हांव तेन्नाच्यान येता वचून कंटिन्युअस विसर्जन करपाक गणपतीचें हांव सदांच आमच्या वाड्या बरोबर हांव हांगा येता. पयलीं गणपती विसर्जन रस्त्याच्या त्या वाटेन पलीकडे करताले. हायवे जातकूच मागीर आमी तो ब्रीज बी आतां हायवे जालो आनी आमकां ह्या सायडीच्यान आमकां येवन गणपती विसर्जन करचें पडलें. आनी हो जागो बरो आसा. आतां हांगा गणपती विसर्जन करपाक आमचे मेर्शेकारूच न्ही, भायर चिंबलाचे लोक येवपाक लागले, आतां काही पणजेचे लोक येता आनी गणपती जे सांजचे 5 सुमार सुरवात जाता ते रातचे 2 पर्यंत हांगा गणपती विसर्जनाचो प्रोग्राम हो चालूच आसता. गणपती वाडले सो आमी पयलीं हांगा 2 प्लॅटफॉर्म बांदलेले ते पावना जाले. सो म्हज्या मनान एक आशिल्लें की बाबा हांगा गणपती विसर्जनाचें ब्युटिफिकेशन हांव करतलो आनी कितें करपाक म्हज्या मनान एक ते आशिल्लें. आनी जेन्ना हांव सरपंच जालो मेर्शेचो तेन्ना हांवें चिंतलें की बाबा हांगा कितें तरी ब्युटिफिकेशन करपाक जाय. हांवें रेजोल्युशन बी घेतलें आनी गव्हर्मेंटाक धाडलें. पूण टायम कमी पडलो कित्याक मदीं लोकसभा इलेक्शन जालें आनी लोकसभा इलेक्शन तुका 2-3 म्हयने कोड ऑफ कंडक्ट लागलो आनी ते फायलीच कंप्लीट जायना प्रोसेस जायना जाल्यो. सो टायम कमी पडलो. पूण मनान म्हजें आशिल्लें आनी मनान जेन्ना कितें जाता पळय तें तेन्नाच जावंक जाय. ते मागीर फुडल्या वर्सा बी उपकारना. म्हण हांवें चिंतलें की मनान जें आशिल्लें तें कशेंय पसून करया म्हण चिंतलें आनी हांवें तें करपाचें म्हणल्यार गिरीशा कडेन उलयलो. गिरीश म्हणल्यार आमी तें हांगा ब्युटिफिकेशन करून एक काडया म्हण सांगलें आनी आमी तें करून करया. त्या प्रमाणे आमी हो उपक्रम हातान घेतलो. जालो आज आनी म्हाका खूब बरें दिसता की हांगा बऱ्या तरेचें हांगा ब्युटिफिकेशन जाता. आनीकूय कितें हांगा बारीक सारीक करता त्या अर्थान आमी एक तांबडी माती बी घालपाचें आसा आनी कितें हांगा सांगलें हांगा एक हें घालया म्हणजे परमनंट शेड घालया. पत्रे जाता काडपाक मेळटा तें काडपाचें जाय तेन्ना चवथ येता घालपाचें अशें करपाचें आमी आमचो एक विचार आसा. अशेंच विचार आमी ते फुडें सरून करतले. गिरीशाकूय हांव देव बरें करूं म्हणटा ताणें हातूंत बरें सहकार्य केलें. गिरीश म्हणटा तूं काम करीत आसता कितें कार्मिटान एक तळी बांदली वयल्या बटांची आसा काम चालूच आसा. अशेंच हांव काम आमचें चालूच आसतलें अशें हांव सगळ्या तुमच्या माध्यमांतल्यान सगळ्या गांवच्या लोकांक सांगूं सोदता आनी परत सगळ्यांक हांव चवथीच्या सगळ्यांक उमेद परबी दिता. देव बरें करूं. आमी एक्चुली फंडाक घातलेले पूण ते फंड्स ते सांगले न्ही फायल पास जाल्यार लास्टाक हांवें चिंतलें की आमच्या ओन फंडांतल्यान करतले म्हणून आनी हांवें आमच्या ओन फंडांतल्यान केला. हातूंत कोणाचे गव्हर्मेंटाचे फंड बी सद्या कांयच ना. आमच्याच फंडांतल्यान आमी केला ते आनी वी हॅव डोनेटेड टू द कम्युनिटी. लायट आमकां टेम्पररी आमी लायट घेता. टेम्पररी पळय हांगा आमी विसर्जन टायमार हें करता तेन्ना आमकां गव्हर्मेंटा तर्फे आमकां इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटा कडल्यान लायट आमकां टेम्पररी कनेक्शन बी ते आमी घेता. हय तें मेळटा. कोळंगूटकर ही आमची खूब वर्सांची एक इच्छा आसली आनी म्हाका दिसता हो जेन्ना अटल सेतू जालो म्हाका दिसता हे स्थळ आमकां रामानूच दिलें. अटल सेतू म्हणजे रामाचें तें कशें आमी वरदान असो आमी मानून घेता. कित्याक आमचे संस्कृतीन हें जें कितें घडोवन येता हें देवूच घडोवन हाडटा. आनी हें जें आमचें खंयच्या खंय जातालें थंय रेप आनी हें जाल्या उपरांत हांगा अन्नाधुन्नी जाताली हें आयच्यान तरी बंद जातली. कित्याक हें शुद्ध स्थळ म्हणून उरतलें आनी हेका लागून हांव आमच्या प्रमोद बाब गिरीश हांकां चड देवान देव चड बरें करूं कित्याक म्हणटा तर आयज हिंदुत्व आमचें आयज पळय प्रत्येक तरेचे लोक समाजाचे लोक जाती पातीचे लोक आपआपली देव स्थळार वारसा राखता पूण आमचे हिंदू आमचे खंयच फुडें सरनासले. तेन्ना म्हाका जाल्यार दिसता आयज आमी फुडें सरले हे भुरगे यूथ हे सगळे हेंच्या बरोबर आसा आनी ह्या युथांक आमचो सदीत पाठिंबा आसतलो. आनी आमी सरकाराकूय सांगता हांगा आमकां ह्या जाग्यार कसलें तुमी बंधन हाडूं नाका कित्याक हें आमचें वारसा स्थळ म्हणजे आमच्या पुर्वजांचें म्हणजे एका जवळ जवळ 100-150 वर्सां जालीं हांगाच आमी गणपती बुडयताले आनी हांगासरूच आमचें हें घडोवन येयलां. सरकारानूय आमकां कसलीच अडथळो नासतना हांगासर हें करूंक आमकां परमिशन दिल्लें आसा. तेन्ना ह्यान फुडें सरकारा कडेन मागता हांव ती गेट बीट घालून आमी हांगा कोणाकूय एंट्री दिवचे ना. कित्याक हांगा कसलोय लोक भितर सरता कसलीय हळशीक चलता. आयज आमी इतलें लीप केलां हांगा इतलें शुद्ध दवरलां हे सरकारानूय आमकां थोडें हें दिवचो आपलो हातभार लावचो की हें बरें लीप दवरपाक आनी हें आमचें वारसा स्थळ अशें घोशीत करपाक. ही 2 उतरां सांगून हांव सगळ्यांक देवान चड देव बरें करूं म्हणटा. हांव अजीत वेंगुर्लेकर. हांव एक आमच्या मेर्शेचो सिनियर नागरीक ऑलमोस्ट सिनियर. तर हांव आतां सांगूंक सोदता की आमच्या सगळ्या मेर्शेकारांक आमच्या ल्हानपणारसून आतां जवळ जवळ 50 वर्सां जालीं आमी ह्या गणेश विसर्जनाक आमी येता हांगासर. जेन्ना आमचो विसर्जन आमी त्या पलतडी करताले पळयन पळय ती आतां सारकी ती हें जाल्या उपरांत पुरावल्या ती आतां आनी तेजे वयल्यान अटल सेतूचोय तो भाग देंवल्या उपरांत आमी ते शिफ्ट केले
आणि मानशेच्या सायडीन म्हणजे ऑपोजीट सायडीन आमकां तेंच्यांनी गव्हर्मेंटान एप्रुवल दिलो आणि आमी ते एप्रुवल घेवन ही जागा सारकी बुरशी आसलेली पयली ती आमच्या जशें सांगलां तशें पंच मेंबरांनी ही मातशी क्लीन करून पयली स्लो आमी क्लीन करून ती आमी गणपती बुडोवपा सारकी केली. लोकांक खबर आसतली आमी गणपती म्हटल्या बरोबर म्हयनो 40 दीस व्रत करून पवित्र दवरून तेजे आमी पुजा करता. पूण जशें एकदां विसर्जनाक आमी हाडले तेका आनी ही जागा पळयली की म्हाजें मन सामकें हें जातालें की आयज ते ह्या जागेचें पवित्र तेंच्यांनी वाडयलें आनी हें तशेंच दवरचें म्हणून हांव फुडें आमी एक तजवीज केल्ली आसा की मेर्शी विसर्जन समिती म्हणून आमी एक हांगासर काडपाक आतां विचार केला आनी तेजेरूच आतां आमी काडटले. आनी तेज्या बद्दल ती जाल्या उपरांत हांगासर एक कंटिन्युअस प्रोसेस चलतलो की ही जागा प्रिजर्व करची आनी तिजें पवित्र दवरचें फुडें म्हणून. आनी तशेंच आतां ही तर एक जाली आनी दुसरी म्हणजे आतां एक अशी परिस्थिती जाल्या की फाल्यां आमी विसर्जनाक मेर्शेकार गणपती हाडटले तर मेर्शेचो रस्तो सारको एक आलुवा कडल्यान सारको बाजारांत मार्केटान सारकी परिस्थिती सामकी गंभीर जाल्ली आसा. तर खोणकुलां पडोन हालता सगळे. सर हांव गव्हर्मेंटा कडेन जावं जे कन्सर्न ऑथॉरिटी कडेन तेंचे कडेन एक मागणी करता बेग्यानच्या बेग्यान तेन्ना ते एक पॅचअप तरी करून तेणे तेंकां दिवचें म्हणून हांव इतलें सांगून तेंकां देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू व्हेरी मच.